काणकोण तालुक्याच्या गुळे म्हणटा थंय रस्तो अरुंद आशिल्लो आनी हो रस्तो अरुंद आशिल्ल्यान खुबश्यो गाडयो हांगा मातशे भायर जाल्यो थोड्यो पडटाल्यो आनी खूब वर्सांचे टेंडर पास जाल्ले की हो रस्तो रुंद करया म्हणून. पूण रस्तो रुंद करया म्हूण टेंडर पास जालें आनी तशेंच खूब वर्स उरलें. त्यानंतर हांगच्यान हायवे वचपाचो पास जालो आनी हायवे येता म्हूण कळटरी हें पयलेंचें टेंडर आशिल्लें ताजें काम करपाक सुरवात केली. रस्तो रुंद केलो पूण रस्तो रुंद केलो तो बरें केलो कारण हायवे केन्ना जातलो कितें म्हण कांय कळना. पूण जरी हायवे जातलो काय ना सोड, हें रुंद केलें तें बरें केलें. पूण रुंद केलें आयज 1 म्हयनो जालो आनी दोनी सायडीच्यान ह्यो पिशव्यो लायिल्ल्यो डांबोर घालतना सायडीच्यान रुंद करतना डांबोर घाल्लो तेन्ना ह्यो पिशव्यो लायिल्ल्यो रस्तो रुंद करतना कोणें त्रास जावचो न्ही म्हूण. पूण ह्यो अजून तश्यो दवरिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. कारण हांगच्यान एक गाडी आंगार आयली जर भायर व्हरत आनी हो लांकडाचो खुटो जर तोपत जाल्यार कोणी हांगा मरपाक शकता. पळय हांगा हे तोपपाक शकता, कोणाल्या हड्ड्यान जर तोपत जाल्यार कोणी मरपाक शकता. आतां रस्तो खडी घालता तेन्ना तुमी ह्यो पिशव्यो लायिल्ल्यो बरोबर आसा कारण कोणी गाडी घेवन भितर येवंक शकता. पूण हें आतां कित्याक लागून दवरलां म्हणून लोक प्रश्न करतात. आनी हाका लागून जर कोणी मरत जाल्यार जबाबदार कोण हें कळना. ह्यो नोव्हेंबराक सुमार पिशव्यो धरिल्ल्यो, डिसेंबर जालो, नवीन वर्स येवन ट्युरिस्ट गोंयान येवन कितलेशे गेले. पूण इतले आसून कोणाले दोळे उगडनात आनी PWDचे इंजिनियर जे आसा ते चडशे मडगांवच्यान काणकोणा येतात. पूण हांकां हें दिसना काय म्हूण लोक प्रश्न करतात. कारण कोणी मरतरी मागीर ही कारवाय सुरू जर हांगा कोणी मरत जाल्यार रोखड्या कडेन पिशव्योच ना जातल्यो. ताज्या पयलीं पिशव्यो काडचे अशें दिसना काय म्हूण लोकांनी गंभीर प्रश्न PWD मिनिस्टराक विचारतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.